क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो तुमकां समेस्तांक कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. ह्या चॅनला मुखांतर आमी कार्मेलीत कॅनडातावन कार्मेलीतांच्या आध्यात्मीक जिविता विशयंत तशेंच कार्मेलीत सांता विशयंत तांच्या बरपा विशयंत चडीत माहिती दिवंक आमी प्रयत्न करता. आज आमी संभ्रमताव पास्कांच्या काळाचो 5वो आयतार आनी आयतार आमकां आसा वांजेल जुवांवचो 14वो अध्याय पयली वळ तावन 12वी वळ म्हणसर. हांगासर जेजू आमकां समेस्तांक सांगता हांव जावन आसा वाट सत आनी जिवीत. पयल्या 2 वाक्यांनी जेजू कितें सांगता, हांव बापा सरशीन वेतलो, बापाच्या घरा जायतीं कुडां आसात, हांव तुमकां एक कूड तयार करून परत येतलो, तुमकां हांव आपूण व्हरतलो, तुमी म्हजे संगी आसच्याक. मगळ बाबीनो आमचें जिवीत ह्या संवसारांत शाश्वीत न्ही. हांवें हाचे पयलें जायते फावटी सांगलां, आमी थोडीं वर्सां ह्या संवसारांत आसा, बरी भलायकी आसल्यार 70-80 वर्सां, आनी आमच्या जिवितांत जें कितें आमी बरेंपण करता तें आमकां आपूण व्हरता सासणाच्या जिविताक. तशें म्हूण सांगल्यार जेजू जावन आसा सत, वाट आनी जिवीत. गेल्या त्या आयतारा आमी नियाळ केल्ले प्रमाणे जेजून कितें सांगलें, हांव ह्या संवसाराक आयलां जिवीत दिवंक बरोन वमतोवचें जिवीत. आयच्या वांजेलान जेजू सांगता हांव जावन आसा सत, जिवीत आनी वाट. आमी वाट म्हणटा आसतना आमी समजून घेवंक जाय जेजू कसली वाट जावन आसा. आयच्या धर्मदूताच्या कृत्यांतलें पयलें वाचप आमी वाचलें तर थंयसर आमी जाणाव पयल्या क्रिस्ती समुदायांत जायते झगडें आशिल्लें, जायतें उणेंपण आशिल्लें. ते सगळी जेजूची शिकवण्यो समजून घेवन जेजूचो पाटलाव करताले जाल्यार ही पयली इगर्ज माता ती, पूण थंयसर जायतें उणेंपण आशिल्लें. आनी ग्रीक गांवांतल्या त्या स्त्रियांक, विधव स्त्रियांक जें कितें मेळचें आशिल्लें तें मेळनाशिल्लें. आनी त्या देखून तांणी एक खंत उसारली, आमकां कित्याक तुमी जें कितें आमकां फावो जाल्लें दिनांत घे म्हणून. आनी हें आयच्या काळार आमी पळयता, सगळ्या संवसारांत आमी जाणाव कितलेशे कश्ट, कितलेशीं आनवरां, कितलेशे पंगड आनी कितले जाती खातीर, संस्कृते खातीर, भाशे खातीर झगडीं जावनच आसात. आमच्या गांवांतय जावनच आसात. भाशे खातीर झगडें जातात, जाती खातीर झगडें जाता. आनी अशें म्हणटा आसतना आज आमी समजून घेवंक जाय, जर तर आमी सगळीं जेजू क्रिस्ताचे पाटलावदारी, जेजू आमचो सोडवणदार, जेजू आमची वाट, जेजू जावन आसा सत, जेजू जावन आसा आमकां दिवचें जिवीत, तर आमी खंयच्या रितीन आमचें जिवीत जियोंक जाय. आज आमी पळयता सगळ्या संवसाराचेर कितलें झूज जावन आसा, कितलो लोक वळवळटा, कितले लोक कश्टता. तांची आस्तबदीक तांणी होगडावन खाण गेलां, तांचे कुटुंबाची मरण पावल्यांत, तांच्या कुटुंबाची गायेल्यांत, तांच्या कुटुंबाची कठिनायेन जियोवन आसात. म्हणटच मस्त खंत बेजारा ह्या संवसारांत आसा. आनी ह्या संदर्भार आमकां जेजू एक जिविताचें उतर दिता. आनी कसलें, जो कोण म्हाका आयकता तो म्हजो पाटलाव करता आनी हांव ताका नवें जिवीत दितलो म्हूण. जो कोण म्हाका सतमंता तो हांव करता तीं कामां करतलो, तितलेंच न्ही ताच्या वर्ती कामां करतलो, कित्याक बापा सरशीन हांव वेतां. बापाची महिमा पुता मारिफात परगट जावच्या खातीर म्हजें नांवी तुमी कितें विचारल्यार हांव तुमकां दितलो म्हणून. पळया भाव भयणीनो, आमी जर तर जेजूचो खरेपणी पाटलाव करता तर आमचे थंय हेरांचो हुस्को आसूंक जाय. तेंच आमी पयल्या इगर्ज मातेंत, पुर्विल्ल्या इगर्ज मातेंत पळयताले हांव. आपोस्तलांनी कितें केलें, तांणी तक्षणांच निचेव केलो. हर एका क्रिस्तांव जाल्ल्यांक, ह्या क्रिस्तांव जावंक आशेतल्यांक आमी खंयच्याच रितीन उणेपण दाखोवंक नजो. बगार तांच्यो गरजो आमी पावोवंक जाय, गरजांक आमी पावोवंक जाय आनी आमी उदार मनाचे जावंक जाय. म्हणटच ह्या संवसारांत जेजू आयिल्लो कित्याक आमकां एक बरी वाट दाखोवच्या खातीर. स्वार्थाची वाट न्ही, अहंभावाची वाट न्ही, उदारपणाची वाट आनी माया मोगाची वाट, शांत समाधानाची वाट. जेजू जावन आसा सत, वाट आनी जिवीत. म्हणटच
हें आमी मोतीन धरलें तर आयच्या ह्या वांजेला मुखांतर आमकां जायती शिकोण मेळटा तें खंडीत. कित्याक आमी ह्या संवसारांत आसांव जेजूची वाट शिकोण हेरांक ह्या वाटे विशयंत कळीत करूंक कशें उतरां मुखांतर न्ही, शर्मावा मुखांतर न्ही, जें कितें हांव करतां शर्मावा मुखांतर, पूण म्हज्या जिवितांत या तुमच्या जिवितांत आमी कार्यगत करून दाखोवंक जाय जेजूची वाट कसली घेवन. आनी जेजूची वाट सत्ता नितीची, जेजूची वाट उदारपणाची, सोडदोडेची, माया मोगाची, बोगसण्याची आनी तशेंच संप्या रितीची, विधेयपणाची वाट. ही जर तर आमी फाडली तर खंडीत जावन देव आमचेर धाराळ आशिर्वाद घालतलो. आयचो वांजेल आमी परत वाचया आनी ह्या वांजेला मुखांतर समजून घेवया. कित्याक जेजू सांगता, हांव ह्या संवसाराक आयलो तुमकां जिवीत दिवंक. हांवूच जावन आसा सत, वाट आनी जिवीत. जो कोण म्हजें आयकता हांव तांणी विचारलें सगळें दितलो. म्हणटच आमचें तें दृढता, आमचें तें आंतरीक घटाय, आमचें तें खरो मोग, आमचें तें तो विश्वास देवाचेर आसलो तर खंडीत जावन आमी जेजूची ती वाट समकतल्यांव आनी आमकांच आमी तयार करतल्यांव. कशें आयच्या वांजेलाच्या दुसऱ्या वाक्यान जेजू सांगता, म्हज्या बापाच्या घरा जायतीं कुडां आसात आनी तुमकां हांव आपूण व्हरतलों. हांव खंय आसां तुमी म्हजे संगी आसचे खातीर. ही सांगणी जेजूची आमच्या जिवितांत कार्यगत करूंक जेजूचीच कृपा आमी मागून घेवया आयच्या दिसा. आमेन.